म्हादयचो इश्यू जो आसा तो आतां सामको क्रुशियल स्टेजीर पावला. सामको क्रुशियल स्टेजीर पावला कारण हें आतां डू ऑर डाय म्हणटा तें सिच्युएशन आयलां. युनियन एनवायरमेंट मिनिस्टर जावडेकरान परत गोंयाक एकदां आतां भेट दिल्या आनी ताणें सांगलां की ही लिव्स इट टू द CM द एंटायर इश्यू. आनी 100% we are now convinced that the issue of Madhay has been compromised. Last time 20 November 2019 जेन्ना आमी युनियन मिनिस्टर जावडेकरांची जेन्ना तांकां मेळिल्ले इन द प्रेजन्स ऑफ द चीफ मिनिस्टर, तेन्ना ताणें आमकां अश्युरन्स दिल्लें की गोंयचो विशय म्हणजे म्हादय धरून गोंयचो विशय केन्नाच कॉम्प्रोमायज करचे ना आनी गोवाज इंट्रस्ट वील नेवर बी कॉम्प्रोमायज विथ द म्हादय. पूण तेंच आतां जाल्लें आसा. जेन्ना आमी आवाज केलो प्रोग्रेसीव फ्रंट ऑफ गोवा म्हादय बचाव अभियानाचें सुप्रीम कोर्टान पिटिशन आसाच, गोवा गव्हर्मेंटाचें पिटिशन आसा सुप्रीम कोर्टान, आनी तेन्ना ही सगळीं हें घेवन ऑफकोर्स प्रोग्रेसीव फ्रंट ऑफ गोवाचें पिटिशन ना कोर्ट सुप्रीम कोर्टान. पूण हो जेन्ना नॉयज जालो स्पेशली 1 नोव्हेंबर 2019 प्रोग्रेसीव फ्रंट ऑफ गोवान व्हडलो मोर्चा घेतलो. इट बिकेम अ ह्यूज न्यूज. आनी तेन्ना कर्नाटका गव्हर्मेंटाक जो कर्नाटका गव्हर्मेंट थंय कॅनाल डीग करतालो कणकुंपी, आनी थंय तें देवूळ आसा, थंय ते व्हडले कनाल ताणें डीग करून जे कळसा भांडुरा हे दोन जे ट्रिब्युटरीज आसा म्हादयचे ते नॅचरली गोंयान येता. नॅचरल कोर्स तांचो गोंयान येता आनी 81 किलोमिटर्स गोंयान म्हादय हें जाता. सो ते नॅचरल कोर्स जो आसा तो कनाल बांदून कर्नाटका गव्हर्मेंटान मलप्रभा जी कर्नाटकान व्हांवता ताका डायवर्ट केल्लो. करताले ते कनाल बांदपाचो कारण हें आशिल्लो, पर्पज तो आशिल्लो. आनी तेन्ना सुप्रीम कोर्टान कर्नाटका गव्हर्मेंटाचेर स्टे हाडलो की डायवर्शन जे कॅनाल डिगींग आसा तें इमिजिएटली बंद जावपाक जाय. आनी कर्नाटका गव्हर्मेंटान तें फॉलो केलें, जे सुप्रीम कोर्टाचें डायरेक्टीव आशिल्लें तें फॉलो केलें आनी तांणी डिगींग करपाचें जें ताणें सील बांदिल्ली म्हणजे सील केल्ली ताणें ती परत पॅक केली. म्हणजे सील ती उगडिल्ली ती पॅक केली ताणें एज पर द डायरेक्टीव ऑफ द सुप्रीम कोर्ट. सुप्रीम कोर्टान ताका सांगलें की तुमी सील केला पळय कॅनालाक आनी जे डायवर्ट करता मलप्रभान तें परत कंप्लिटली इट हॅज टू बी सील्ड आनी इट हॅज टू बी ब्लॉक. तें ताणें फॉलो केलें. पूण बिटवीन मार्च टू आतां सप्टेंबर हो लॉकडावन पिरियड जालो, पॅन्डेमिकाचो पिरियड असो, तेन्ना तांणी एडवांटेज ऑफ द सिच्युएशन घेतलें. टेकींग एडवांटेज ऑफ द सिच्युएशन जे सील करपाक लायिल्लें सुप्रीम कोर्टान तें ताणें ओपन केले होल्स आनी ओपन करून परत ताणें कळसा बंडुराचो जो फांटो गोंयान येतालो तो मलप्रभेन घालो. ओके, हें ताणें केलें षडयंत्र इन द टेकींग एडवांटेज ऑफ द पॅन्डेमीक सिच्युएशन. आनी गोवा गव्हर्मेंटाक लुक्स लायक तेन्ना कांय खबर नाशिल्लें. दे वर बिजी वीथ हँडलिंग द कोरोना क्रायसीस. सो त्या विशयाचेर हें करूं ना. सो कर्नाटका गव्हर्मेंट वॉज ऑल द टायम विजिलंट. दे टूक एडवांटेज ऑफ दीस अँड दे डिफायड द सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर. सुप्रीम कोर्टान जी ऑर्डर केली तुमी पॅक करात म्हणून ते कॅनाल तुमी ओपन केला तें सील करात म्हणून, ते तांणी एडवांटेज घेतली आनी डायवर्ट केलें. आनी हें डायवर्शन आतां जें चालू आसा जें केलां तांणी तें इमिजिएटली आमी मागतात की इमिजिएटली स्टॉप करपाक जाय. सिरियस कॉग्निसन्स ऑफ दीस हॅज टू बी टेकन. जाल्यार आमची वी आर लुजींग द रिवर, ऑलमोस्ट लॉस्ट, आनी कंप्लीट डायवर्शन जावन मागीर गोंयचो इंट्रस्ट जो ऑलरेडी कॉम्प्रोमायज जालो आसा फर्दर ताजें कॉम्प्रोमायज जावपाक जायना. तें इमिजिएटली स्टॉप जावपाक जाय. जस्ट बिकॉज ताका 27 MPs कर्नाटका गव्हर्मेंट दिता लोकसभेन सेंटराक, दॅट डज नॉट मीन दॅट आमचे इंट्रस्ट गोंयचे जे नॅचरल कोर्स आसा हो नॅचरल कोर्स तो नेचरान डिसायड केला तो कॉम्प्रोमायज जाल्लो आसा आनी वी वील बी लुजींग म्हादय. सो इमिजिएटली वी रिक्वेस्ट द चीफ मिनिस्टर, द गोवा गव्हर्मेंट, द वॉटर रिसोर्स मिनिस्ट्री टू फॉलो अप दीस आनी दे हॅव टू टेक सिरियस नोट ऑफ दीस आनी सी दॅट द कर्नाटका गव्हर्मेंट स्टॉप्स दीस इमिजिएटली. परत सील करपाक जाय, सुप्रीम कोर्टान तांकां डायरेक्ट करपाक जाय आनी एवरीथींग हॅज टू
be back to the status quo. Okay, so this is what is our demand. And the union minister has kept mum, quiet. Now he doesn't want to talk about Madai. तो सीएमाचेर ताणें सोडला. So we are looking at our CM. So तो कितें करतलो आतां, what he will do and what action Karnataka Goa government is going to take against Karnataka government, and how the Supreme Court will कोणाच्या बाजून. Supreme Court should not take any sides. Supreme Court should be neutral. It is neutral. I'm not doubting the integrity of the Supreme Court. Supreme Court is neutral. That is why they had directed the Karnataka government to seal the canal. But Karnataka government looks like above the Supreme Court. So they are openly defying it and they don't care for it. So अशें हो सिरियस इशू हो जो आसा तो आतां हांवें एक्सप्लेन केला तो. सो ताज्या खातीर म्हादय आमकां जाय आनी आमी म्हादय खातीर हो फूल गोंयकारांचो लढो आसा. आनी गोंयच्या सरकारान हो इशू आमकां कॉम्प्रोमायज केलो नाका. गोंयच्या सरकारान गोंयचो इंट्रस्ट राखून दवरपाक जाय. पयलीं एक लेटर बरयल्लें येडियुरप्पाक, BJP तेन्ना तो प्रेसिडेंट आसतना, की तुमी वी आर रेडी फॉर शेअरिंग म्हणून. डायवर्ट म्हणून ना, पण रेडी फॉर शेअरिंग. वेन वी आर सेईंग दॅट वी आर रेडी फॉर शेअरिंग, ते कितले TMC वॉटर म्हादयचे एवरीडे डायवर्ट जातले हें कोण थंय वचून कॅल्क्युलेट करतलो. वॉटर रिसोर्स ट्रायब्युनलान इतले पर्टिक्युलर TMC वॉटर गोवा वील हॅव, दॅट मच वील हॅव कर्नाटका न्ही. सो ते कॅल्क्युलेट करतलो कोण डेली बसून. ते ओपनली जे डिफाय करतात ते, आनी दे वील फॉलो द स्टॅटिस्टिक्स गिवन बाय वॉटर रिसोर्स ट्रायब्युनल. सो वॉटर रिसोर्स ट्रायब्युनल ऑल्सो हॅज फेल्ड इन दीस इशू. ओके, दे हॅड टॉक्ड अबाउट शेअरिंग, and that time the last government wrote a letter saying that we are ready for sharing. When we are saying ready for sharing, which means we are ready to get the water diverted, although in the letter diversion words were not used. But sharing म्हणल्यार कितें, कितले लिटर शेअरिंग जातलें. ताणें म्हणलें येडियुरप्पाक, I don't want to name this, की okay, we are ready to share as per the water resource tribunal. But are we going to monitor that? We cannot monitor even now. लॉकडाऊन पिरियडाक ताणें ऑलरेडी केलें काम. वेर वी वर एबल टू मॉनिटर, वी कॅनॉट मॉनिटर. सो असो जो सगळो इशू आसा इज व्हेरी क्रुशियल. आनी वी वॉन्ट, आतां चड जालें म्हणजे एवरी टायम वी आर प्रोटेस्टिंग, एवरी टायम वी आर कमिंग ऑन द रोड्स, ज्युडिशियल एक्टिविजम चालू आसा, सगळें चालू आसा. बट आतां वी एक्सपेक्ट द गोवा गव्हर्मेंट टू टेक सिरियस नोट. जाल्यार व्हडलें आंदोलन इवन डिफायंग द पॅन्डेमीक तें करचेंच पडटलें. इवन कोर्टींग एरेस्ट बी सगळें करचेंच पडटलें. Okay, so I request the press press has always supported us on the Madai issue, so I want you to take serious note of Ravi. I will request Ravi to say a few words. माझे नाव रवी हरमलकर. स्टार्ट करतना हांव म्हणटा, ॲक्शन स्पीक्स लावडर दॅन वर्ड्स. परत रिपीट करता, ॲक्शन स्पीक्स लावडर दॅन वर्ड्स. हें हांव नमूद करपाक सोदता CMाक. CMाची काल प्रेस पळयली हांवें. परत सरान सांगला ते प्रमाणे प्रेसाक वालोर दिता. आनी सुरज मांद्रेकर आसा पळय, ताका हांव वालोर दिता सगळ्यांक, तुमकां सगळ्यांक. तो फियरलेसली वचून तेणें कळसा बंडुरा तेणें वचून फोटोग्राफी केली, व्हिडिओग्राफी केली. प्रॅक्टिकली थंय तेणें वचून पळयलें. सुरजान प्रेसाक काल सांगलें अशें अशें आपणाक मारपा येयलो म्हणून. CM म्हणटा आपूण 2 वर्सां जालीं त्या थंय म्हादयच्या डिस्प्युटेड सायटीर वचूंक ना. म्हाका विचारपाक जाय, CM आजून पासून थंय कित्याक पावूना? तुका जर इतलेंच जर म्हादय आपणाच्या आवय कशी दिसता, जाल्यार तूं थंय आपणाच्या आवयक पळोवपाक कित्याक पावूना? तूं भिता? तुका तेंचो भंय आसा? हो म्हाका प्रश्न विचारपाक जाय. म्हाका पर्सनली विचार दिसता हो भिजूड. CM आमचो भिजूड नावेन तेन प्रूफ करता तो. जस्ट सांगता, मेळवलीच्या इश्यूक पासून तो म्हणटा 5च जाणां मेळटलो. वोट कितें तूं 5च जाणांचे घेतलेले फूल गोवाचो CM जावपाक? ना. फियरलेसली तूं मेळवलीच्या लोकांक म्हादयचो डिस्प्यूट कितें आसा तो थंय फियरलेसली वचून पळोवपाक जाय तुवें. तेन्नाच तुका म्हणूंक शकता बाबा तूं समस्त गोंयकारांचो CM. म्हाका हांगा केन्नाच दिसना तो आमचो लोकांचो CM कसो. तो फक्त कॉर्पोरेट लॉबीचो CM, तांकां सांबाळपाक. अजूनय तुका म्हणटा हांव परत, तेणें थंय वचपाचें, ग्रावंड रियलिटी चॅक करपाचें ना, मागीर प्रेस घेवपाची. येता उठ्ठा फक्त प्रेस घेता, प्रेसाचेर सांगता, एक्शन कोणूच घेयना.
अजून पर्यंत CM आतां जो आसा पळय 2012च्यान हांव उलयत ना, ह्या CMान कितें सांगलें, कितें तेजेर एक्शन घेतली, कित्याक सांग तो फक्त येता आनी उलयता. आमकां जाय एक्शन घेतलेली जाय. कळसा बंडुरान जें उदक डायवर्ट जाता पळय तें स्टॉप जाल्लें जाय. कित्याक सांग ती आवयक कोण शेअर करिनात आनी हे शेअरिंग करपाक उठल्या. म्हणजे हेची कसली आवय ती आतां खबर ना आमकां. सो हांव रिक्वेस्ट करिना CMाक, आतां रिक्वेस्ट करना, कित्याक म्हाजें एक्सपेक्टेशन तेजे वचून काबार जालां. आतां जर कोणाक जर ती म्हादय जाय ती लोकांनी उठचें पडटलें. दुसरी गोश्ट, ती म्हादय जाय जाल्यार नॉन पॉलिटिकल मुवमेंट आसचें पडटलो. एक गोंयकारांनी जे कितें डिपेंड आसा आनी इनडायरेक्टली डिपेंड आहा पळय तेंच्यांनी उठचें पडटलें आनी म्हादय ही सेव करची पडटली. तेंचेर पॉलिटिशियनांचेर खंयच्याच डिपेंड रावपाचें ना. ते फक्त पॉलिटिक्स खेळटा. इतलेंच म्हाका सांगपाचें आहा. देव बरें करूं. प्रेस जी जाली की आमी एक म्हजो व्हिडिओ एक व्हायरल जालो आनी तातूंत हांवें म्हणलें की CM शूड कम आउट ओपनली आनी ही हॅज टू क्लियर हिज स्टँड विदीन 24 hours म्हणून. CMाचो कालचो प्रेस पळोवन अशें लक्षांत आयलें की CM सुद्दां प्रॉपर होमवर्क करून येना. एकंदरीत ताजो प्रेस जो आशिल्लो तो फ्रस्ट्रेशनाचेर असो ताजो प्रेस आशिल्लो आनी ह्या फ्रस्ट्रेशनान तो मोठ्यान सुद्दां उलयतालो, तावान मोठ्यान उलयतालो. ताणें सुशेगाद प्रेस घेवंक जाय आशिल्ली, लोकांक समजूंक जाय आशिल्लें, प्रेसाचे जे प्रश्न येताले ते ताणें वेवस्थीत आन्सर करूंक जाय आशिल्ले. एम्प्टी वेसल्स मेक मोर नॉयज अशी म्हण आसा इंग्लिशीन. सो तो आवाज सद्या करता, एक्शन जावपाक जाय, एक्शन जायना तांची. आनी कालच्या प्रेसान सेल्फ गोल्स करीत रावलो. ताजें एक उदाहरणां तुमकां एक दिता. सेल्फ गोल कसो करपाक लागलो तो. काल प्रेसा कडेन उलयता आसतना ताणें म्हणलें की द देन मिनिस्टर ऑफ WRD 2006-2007 जो आशिल्लो ही इज रिस्पॉन्सिबल. थंयचो त्या वेळचो मुख्यमंत्री रिस्पॉन्सिबल. त्या वेळार WRD मिनिस्टर कोण आशिल्लो? त्या वेळार WRD मिनिस्टर आशिल्लो जो आतां आसा तोच आसा, फिलीप नेरी रॉड्रिग्स. सो दॅट मिन्स ही वॉज नॉट सिरियस. आनी त्याच हांकां घेवन तूं आज बसला. दुसरें ताणें म्हणलें काँग्रेसीक तूं दोश दिता. ओके, आतां भारतीय जनता पार्टीन सद्याच्या तुज्या सरकारान कोण आसात रे? सगळे काँग्रेसवालेच भितर भरल्या. त्या वेळार जे आशिल्ले तेच आतां हांगा आसा. बॉटल जी आसा तीच आसा, सोरो मात्र बदलता. बॉटल इज न्यू बट भितरलो सोरो जो आसा तो तोच आसा. सो हाव सिरियस यू आर अबावट म्हादय, जेन्ना तोच WRD मिनिस्टर तेन्नाय आशिल्लो आनी आतांय आसा. त्या वेळारूय तो आशिल्लो आनी आतांय तोच WRD मिनिस्टर आसा. सो वी वॉन्ट दॅट तुजो WRD मिनिस्टर जो आसा इज नॉट सिरियस अबावट म्हादय. ताजो एक स्टेटमेंट येना. Immediately you have to sack him. We demand that you sack Philip Neri Rodrigues because he is inactive as far as WRD is concerned. आणि म्हादयचो तो प्रोटेक्ट करपाक शकना. सो वी डिमांड दॅट. CMान कालच्या प्रेसाक दुसरें म्हणलें की 2012 फर्स्ट टायम ते तांच्यांनी स्ट्रॉंगली अपोज केलो आनी पहिल्या फावट ते भारतीय जनता पार्टीन मोठ्या प्रमाणात म्हादयचेर आवाज केलो. एक म्हाका लक्षांत हाडून दिवंक सोदता हांव की त्याच वेळाच्या त्याच काळान एक पत्र वता टू येडियुरप्पा आनी त्या पत्रान येडियुरप्पा एट दॅट टायम ही वॉज आतां तो मुख्यमंत्री, त्या वेळार तो प्रेजिडेंट ऑफ द पार्टी. आनी हांगासरलो मुख्यमंत्री एक पत्र बरयता तांकां की वी आर रेडी फॉर शेअरिंग. हेच तुमचें जे तुमी सांगता की आमी ऑब्जेक्शन नेटान केलें फॉर दीस, हेच तुमचें ऑब्जेक्शन आशिल्लें तें. ताच्या नंतर हे लेटर जेन्ना वता, हांव नमूद कित्याक करता स्पेशली हें, आफ्टर दीस लेटर सगळे जे म्हादयच्या बाबतींतले जे प्रकरण आसा ते बदलत वता. 2014 एक इंटरीम ऑर्डर येता आनी त्या इंटरीम ऑर्डराचेर कितें म्हणटा की कर्नाटका हॅज टू प्रोड्यूस अ DPR.
तो पर्यंत तो स्टेटस्को आसतलो म्हणून हे लेटर वता. हे लेटराच्या नंतर इन 2018 एक अवॉर्ड डिक्लेअर जाता आणि तो अवॉर्ड मुख्यमंत्र्यान काल म्हणला की नो बडी ऑब्जेक्टेड टू दॅट अवॉर्ड आणि एवरीबडी वॉज सेलेब्रेटिंग. येस, 2018 कोणाचें सरकार आशिल्लें? कोण आशिल्लो तेन्ना? मुख्यमंत्री तुमचोच. तूं तेन्ना स्पिकर आशिल्लो. कित्याक आवाज केले ना त्या वेळार त्या सरकारान? दॅट मिन्स यू आर ऑल्सो एन्जॉयींग. आनी तातूंत तो म्हणटा इट वॉज अ डेंजरस ऑर्डर. ताच्या नंतर म्हणजे हाव ही हॅज डन अ सेल्फ गोल ताजेर तुमकां सांगता. तो अवॉर्ड नोटिफाय करपा खातीर कर्नाटका गव्हर्मेंट सुप्रीम कोर्टान पिटिशन फायल करता आनी त्या पिटिशनाक गोंयचो कावन्सील जो आसा तो रिस्पॉन्ड करिना. तो ते प्रेजेंट आसा पूण तो रिस्पॉन्ड करिना ताका. हे आमी लास्ट तुमकां याद जातलें आमी हे मेन्शन केल्लें आमच्या प्रेसाक की तो दातार एडवोकेट दातार ही केप क्वायट. ताणें रिस्पॉन्ड केलो ना. फॉर वॉट? वाय? आनी तो नोटिफाय जाता. नोटिफाय जातकच आमी बोवाळ मारतात. आमी बोवाळ मारतकच गोवा गव्हर्मेंट ती नोटिफाय स्टे हाडपा खातीर तो पिटिशन फायल करता. तें पिटिशन भायर पडटा. म्हणजे एका बाजू तूं त्या पिटिशनाक नोटिफाय जाल्लो जो आसा अवॉर्ड ते ऑब्जेक्ट करच्या साणून ताका अपोज करच्या साणून तूं थंय तुजो कावन्सील जो उलयच ना आनी नंतर तूं तें स्टे हाडपा खातीर तूं पिटिशन फायल करता. ही दुतोंडीपणां न्हय? हेच तुजें जें म्हादयचेर प्रेम आसा असो म्हाका ताका प्रश्न करपाचो आसा. दुसरें तो म्हणटा 2018 हो जो अवॉर्ड जेन्ना डिक्लेअर जालो गव्हर्मेंट शूड हॅव चॅलेंज दॅट म्हणून. त्या टायमार मुख्यमंत्री आशिल्ले मनोहर पर्रीकार. दॅट मिन्स इनडायरेक्टली तूं अशेंय म्हणटा की पर्रीकारान म्हादयचेर ब्लंडर केलें. यू आर ऑल्सो इक्वली रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट. कारण तूंय तेन्ना आमदार आशिल्लो. तुवें आवाज करूंक जाय आशिल्लो. तुवें आवाज केलो ना. हास्यास्पद गजाल जेन्ना तो काल उलयता आसतना सांगतालो आनी ओदोळ मेन्शन केल्ल्या तशा प्रमाणे सुरज नांद्रेकारान ताका काल एक प्रश्न विचारलो की आपूण म्हादयचेर गेलो, आपणें थंयचे फोटो काडले, आपणें थंय पिक्चर्स काडले थंयचे आनी आपल्या कडेन ते रेकॉर्डाक आसा म्हणून. तर त्या वेळार मुख्यमंत्री म्हणपाक लागलो येस आतां आमी ताजेर खंय पिटिशन फायल करता. आमी इंटरवेन्शन फायल करता. समथींग कंटेम्प्ट फायल करता. सॉरी या. तूं तो पर्यंत ओगी आशिल्लो. तुमच्या कडेन जेन्ना ताणें म्हणलें की WRDचेच लोक आपल्या कडेन ते फोटोग्राफ्स मागता दॅट मिन्स तुजें WRD जें आसा इज इट वर्कींग ऑन म्हादय? आर यू दे सिरियस? कारण आमकां अशें कळ्ळां की जास्त करून जे WRDन बसल्यात पळय दे आर ऑल फ्रॉम कर्नाटका सायड. जे ऑफिसर्स आहात ते गोंयकार कोण आसा रे ते ऑफिसर्स? वेदर दे हॅव इंट्रस्ट इन गोवा हो पळोवचो पडटलो. आनी हांव वालोर दितां प्रेसाक की प्रेस कंटिन्युअसली जो आसा प्रेस सद्या गव्हर्मेंटाक फीड करता. प्रेसा कडल्यान न्यूज गव्हर्मेंटाचे ऑफिसर्स कितें करतात? मुख्यमंत्र्यान हाजेर लक्ष घालूंक जाय. तूंय इनएफिशियंट आनी तुजें जें कशें आसा नेत्याक पळोवन बाकीचे वागतात. नेतोच जेन्ना इनएफिशियंट आसा, मुख्यमंत्री जेन्ना इनएफिशियंट आसा तेन्ना बाकीचे कितें काम करतले ताज्या हाताक सकयल्ले मंत्री? तसोच WRD मिनिस्टर हो इनएफिशियंट, इनएक्टीव. ताका लागून हांव परत एकदां तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता की तो आतां कंटेम्प्ट पिटिशन फायल करता बोवाळ जातकच. 10 ऑगस्ट म्हाका याद जाता ह्या वर्सा 10 ऑगस्टाक आमी प्रेस घेतिल्ले आनी प्रेसाक सांगिल्लें आमी की उदक डायवर्ट जालें. सौंदत्ती डॅम भरता जो भरनाशिल्लो, मलप्रभेन उदक भरपाक लागलें जें भरनाशिल्लें, तेन्ना आमी सांगिल्लें की वॉटर डायवर्ट जावपाक लागला म्हणून. त्या टायमार तरी एटलिस्ट तुवें लक्ष घालूंक जाय आशिल्लें. जेन्ना पेपराचेर आयलें तो पर्यंत तूं रावता. तुजे कडेन कांय डॉक्युमेंट्स ना. पेपरा कडेन येतकच मागीर तूं आतां म्हणटा आपूण कंटेम्प्ट आनी तुजे कडेन रेकॉर्डूय ना. तो रेकॉर्ड आतां प्रेसा कडल्यान मागता. ही स्थिती जाल्ली आसा. सो हाव सिरियस यू आर अबावट
म्हादय हें आमकां लक्षांत येता. काल तो तावान सांगतलो हय म्हजे आवय पेरस म्हाका व्हडली. तुजे कडेन डॉक्युमेंटेशन खंय आहा रे? तूं प्रेसाक मागता आनी तूं काल प्रेसानूच सांगला मरे तुवें. सो यू आर नॉट एट ऑल सिरियस अबाउट म्हादय. तूं पयलीं नाशिल्लो, तूं आतांय ना. तूं फक्त प्रेसा फुड्यान येता आनी आपूण सिरियस आसा इतलेंच सांगता. तुजे कडेन तें काम जायना. तूं इनइफेक्टीव आसा अशें आमकां म्हणपाचें आसा. सो फर्स्ट ऑफ ऑल तूं प्रूव कर जे आमकां डावट आसा. इट इज नॉट तूं जर प्रूव करपाक जाय आशिल्लो पयलींच प्रूव करतलो आशिल्लो. सो वी डिमांड फर्स्ट तूं सॅक कर WRD मिनिस्टर फिलीप नॅरी. तूं ताका सॅक करचो पडटलो. येता त्या काळांत येता ते ह्या ऑक्टोबरान लास्ट टायम आमी सांगला की आमी ऑक्टोबर म्हयन्यान प्रत्येक आमदारा कडेन वतले. आतां पर्यंत 5 आमदारांनी आमकां सांगला की पूर्ण पाठिंबो आसा म्हणून. ती नांवां तुमकां लास्ट टायमूय सांगल्या. रेजिनाल्ड बाबान सांगला प्रेसाक येवन ताणें सांगलें की येस वी सपोर्ट आय सपोर्ट दीस. ताज्या नंतर पयर वायस प्रेसिडेंट ऑफ हाजो आयिल्लो गोवा फॉरवर्ड ताणें सांगलें की आपले 3 आमदारांचो सपोर्ट आसा. आनी आय पर्सनली स्पोक टू रोहन बाब परवरीचे आमदार आनी ताणें आपलो सपोर्ट म्हादय खातीर मुवमेंटा खातीर दिल्लो आसा. रेस्ट 35 इन्क्लुडींग मुख्यमंत्र्या कडेन सुद्दां आमी वतले आनी मुख्यमंत्र्यान आमी जे काही प्रश्न विचारतात ताणे ताणें दिवचे पडटले वीच वील बी रेकॉर्डेड. सो आतां ह्या म्हयन्या पासून आमचें तें सुरू जावपाचें आसा. धन्यवाद. Now, the Karnataka government has played dirty during the lockdown period. They have taken advantage of the situation and they have broken open the seals, okay, which the Supreme Court had directed them to seal the canal, which they had dug before the lockdown. Okay. Now they have defied the Supreme Court. So immediately at the action घेऊन कोर्टाचे इंटरव्हेन्शन घेऊन the whole thing status quo has to be restored. And that it can be done. It has to be done. It has to be done on a war footing. What would be your message to this press, media, to the chief minister who says a contempt petition file karta? Because you know the subject very well. What would you like to suggest or give your advice in this issue to the chief minister? My advice would be that first of all, as Ravi has stated, that the CM should visit the site immediately that with the delegation of the water resource ministry. Okay, Magir, so this contempt petition file केले आणि that already the case is there, they will not care about it. So हे visit करून delegation हे करून सुप्रीम कोर्टाचे इंटरव्हेन्शन घेऊन जे गव्हर्नमेंटाची जी केस आसा तातून इंटरव्हेन्शन घेऊन it has to be stopped immediately. But why this has not taken place, I don't understand. Why has the CM not reached there? Why has the water resource minister not reached there? Because of pandemic, everywhere else they are going. Now they will give this because of this situation, we are not going that side, crossing over because of this situation. But no, this is a very crucial something. Just like corona, this is also very dangerous to Goa. So आताच stop करपाक जाय ते. Otherwise it will continue. आनी एक म्हाका ऍड करपाक जाय. जे कर्नाटकान जे कॅनल्स बांदल्या पळय ते स्वता बांदल्या आपणें पळय ते आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान. तेंच्यांनी परमिशन घेतलेले काय? ना वी हॅड फाइल्ड अ केस. ना घेवन नाशिल्ले. इल्लिगलाक केन्नाच कोणूच सपोर्ट करिना. सो सुप्रीम कोर्टान हेचेर लक्ष घालपाक जाय आनी सुप्रीम कोर्टूच आमकां जिखोवन दितलो. फूल म्हादय जर वाटयतलो जाल्यार सुप्रीम कोर्टूच जिखोवन दितलो. तें प्रेजेंटेशन तशें करपाक जाय. This is the second खंयच्याच आजून पासून एका मंत्र्यान संत्र्यान जाल्यार खंयच्याच आमदारान खंयच्याच गव्हर्मेंटान प्रेजेंटेशनूच तशें करूंक ना. कित्याक तेंचें सेटींग कर्नाटका कडेन आसा म्हणून हें करूंक ना. तेतून वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा म्हादयचें जें कॅनल केल्या पळय ते लोकांचो कणकुंबीचो ओपोज आसा थंय. कित्याक देवूळ आसा, हेरिटेज देवूळ आसा थंय. आनी तरी पूण तेंच्यांनी कॅनल बांदले म्हणजे इल्लिगल. तांकां हेची एनओसी जाय पडटा, एनवायरमेंट मिनिस्ट्रीची एनओसी जाय पडटा. एनओसी आसा कितें ना? ना एनओसी ना. आमचे म्हादय बचाव अभियान वी हॅड मूव द कोर्ट अँड ऑन 2 ऑगस्ट 2018 आमकां सुप्रीम कोर्टा कडल्यान डायरेक्टीव आयलं की द कर्नाटका गव्हर्मेंट वी हॅड फाइल्ड अ केस. म्हादय बचाव अभियान फाइल्ड अ केस सेईंग दॅट एनवायरमेंट मिनिस्ट्रीचे क्लियरन्स घेवन आशिल्ले तांणी आनी दे वर गोईंग अहेड. सो सुप्रीम कोर्टान तेन्ना तांकां फर्स्ट स्टे हाडिल्लो की तुमकां विदावट एनवायरमेंट क्लियरन्स तुमकां हें करपाक मेळना म्हणून.
So they first still, yeah, it is illegal actually. It is illegal, and Central Environment has not given the permission. They have not taken rather. Now, म्हाका कितें दिसता ना, it's all because of this 27 MPs that the Karnataka government gives to the center. I feel that is the thing, because they enjoy politically, they enjoy a better clout than we. Politically, we are very negligible. Giving just 2 MPs, so Goa's prospects are negligible. Goa is not at all considered important. So because of that reason, आणि तांचो गव्हर्मेंट सेंटराक आसा हें, सो दॅट इज द, आय थिंक दॅट इज द रिजन. गोंया कडेन आनी एक स्ट्रॉंग लिडर ना, गोंया कडेन फेसूच ना. एक स्ट्रॉंग लिडर जाय आशिल्लो हू कॅन एक्चुली गोंया खातीर वावुरतलो, गोंयचो इंट्रस्ट घेवन. असो लिडर आमकां सद्या आनी दिसना. आमचे एमपीज हॅव नॉट डन दीस दॅट जॉब. हां, Strong leader, right? स्ट्रॉंग लिडर लायक मायट बी प्रिवियसली आसा मनोहर पर्रीकर आशिल्लो. ही वॉज हॅविंग लिटल ताचेर एक हें आशिल्लें, वर्चस्व आशिल्लें. पण तोय सबसिक्वेंटली हळू हळू करून ताचें जें आसा तोय मातसो व्हांवत गेलो. ताणें बरयलें न्ही लेटर, येडियुरप्पा वी आर रेडी फॉर शेअरिंग म्हणून. सो पण वी नेवर हॅड. लिडर्स कशें तुका आनी गोंया बद्दल प्रेम आसपा जाय, तो लिडर म्हणून येता तुज्यान. गोंया बद्दल गोंयच्या लोकां खातीर प्रेम आसपा जाय. हांकां खंयच्या एका मंत्र्याक जाल्यार MLA खंयच्या गोंया बद्दल प्रेम आहा, गोंयकाच्या लोकां बद्दल प्रेम आहा दाखोवन दिवचो. जर तेंचो प्रेम जर आसलो त्या लिडरांचो जाल्यार हे इतले म्हादयचे डिस्प्यूट इतले वर्सां प्रेम असले ना असले ते काय फरक पडना. मेन थिंग इज आमकां म्हादय डायवर्ट केली जे आतां केलां ते CMान थंय इमिजिएटली वचून वॉटर रिसोर्स फूल डेलिगेशनाक घेवन, इंजिनियर्सांक घेवन, सगळ्यांक घेवन सुप्रीम कोर्टाचें इंटरवेन्शन घेवन स्टॉप करपाक जाय. दिस इज द इमिजिएट एक्शन वी डिमांड. As far as Karnataka is concerned, when it is a question of water, whether it is with Tamil Nadu or with Goa, as far as Madhya is concerned, they are united politically. आपले affiliations बाजूक दवरून they come together for water. हे आमी पळयना पयलीं पासून. पण तशें गोंयांत दिसूंक येना. गोंया बीजेपीचो हिडन अजेंडा वेगळो, सेंटरा कडेन सेटींग, हाजे कडेन सेटींग, बाकीच्यांचो आनी कितें अजेंडा. बट आमी एका प्लॅटफॉर्माचेर येवपाक जाय. वी शूड कम टुगेदर. एवरी नाव एंड देन आमी सांगता की पार्टी एफिलिएशन तुमचे बाकीचे बाजूक जोरा, लेट्स कम ऑन वन प्लॅटफॉर्म फॉर वॉटर फॉर म्हादय. पण अजून पर्यंत ते जायना. दॅट इज वॉट हांव म्हणटालो की काही लिडरशीप जाय पडटा. थंय प्रल्हादजी जोशी आसा तांचो, जो आतां मायन्स मिनिस्टर आसा, ताजी लिडरशीप पळया. तो कसो म्हादयचो पाठपुरावो करता. येडियुरप्पा थंयचे मुख्यमंत्री आसतले, ताजे एटिट्यूड पळयात तुमी. आनी जाल्यार आमच्या गव्हर्मेंटाचो, आमच्या सरकारांतलो कोण उलयता तो पळयात म्हाका. कोण उलयनात. सरकारान आसून सुद्दां ते तांचे ब्रो काडिनात भायर. सो दीस इज वॉट फेवर ऑफ कर्नाटका. दीस इज वॉट एज अ लिडर हांव जेन्ना म्हणटा की आमकां स्ट्रॉंग लिडरशीप जाय, ती तशी जाय आशिल्ली. Union Minister of Environment as far as Goa is is concerned. totally in favor of Karnataka government, and Karnataka wants to drink water of all states. They have been drinking. कितें म्हणटात? येस येस. वी हॅव ऑलरेडी अप्रोच. आमी 2019 जेन्ना उलो दिल्लो आनी जेन्ना आमी 1 नोव्हेंबराक ते आमी रस्तो आडायल्लो आनी आमी सगळ्याक मॅसेज पावयली टू द सेंटर ऑल्सो की गोवा इज व्हेरी सिरियस अबाउट इट म्हणून. सगळे संपर्कान आसात. प्रत्येक जाण भायर सरतले. आनी आतां जशें हांवें म्हणलां की ऑक्टोबरच्यान चालू जातलें. इट वील स्टार्ट फ्रॉम ऑक्टोबर अँड गव्हर्मेंट वील हॅव टू फेस इट. तुमी जाग्यार फॉल इन लायन, अदरवायज लोकांचो रोश जो आसा तो तुमकां फेस करचो पडटलो. हे शुअर आसा. येस, वी आर इन कॉन्टॅक्ट. तुमकां म्हणलें आमी कॉन्टॅक्टान आसात. सगळे इन्क्लुडींग भारतीय जनता पार्टींतले सुद्दां भितरले कोण तांकां सुद्दां आमी कॉन्टॅक्ट केल्लो आसा. उदक हे खंयच्याच पक्षाक म्हाकाच मेळटलें तुकाच मेळटलें अशें ना. आनी मोस्ट ऑफ द नॉर्थ बेल्ट सगळे भारतीय जनता पार्टीचेच हे आसात थंय सगळे आमदार आनी सगळे. सो प्रत्येकाक म्हादय जाय. फक्त भारतीय जनता पार्टी उदक मेळटलें, बाकीच्यांक उदक मेळचें ना अशेंय जावचें ना. तें उदक ना जाल्यार कोणाकूच मेळचें ना. सो आमचो इन्क्लुडींग भारतीय जनता पार्टी कडेन आमी ओपनली भारतीय युवा मोर्चाक सांगलां की तुमी भायर सरा, वी वील बॅक यू. कित्याक ताणें ओपन हाजेर सांगिल्लें एका इंटरव्यू की आमी पूर्णपणे देंवतले म्हणून.
पूण अजून तांकां चॅलेंज करून सुद्दां ते देवाना. 1 नोव्हेंबर 2019 जेन्ना आमी रस्तो हाडयलो तेन्ना ऑल द पार्टीज म्हणजे एक्सेप्ट BJP आय थिंक ऑल द पार्टीज वर Except देर BJP. ऑन द रोड. दे वर ऑल देर ऑन द रोड. सो वी आर डेफिनेटली इन टच विथ एवरी वन आनी आमकां वी आर होपफूल न्ही, आय एम कॉन्फिडंट इनफ की ह्या टायमार आतां सगळे जाण भायर सरतले हातूंत म्हाका पूर्ण खात्री आसा. Cutting across party, lines. BJP also has to come on the road because it is for common cause of Goa न्ही. हे काँग्रेस BJP आमकां ते लागत ना. Everyone has to come on the road unitedly for the cause of Madhai. Kenzil was asking me that question. Now one more this I have to add to it, that unitedly, irrespective of whichever party you belong, come on the common platform to save Madhai.